मुखेल वळ. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. नियाळाक आदार. हांव ह्या जोम्याचो वडील जावंक जाय आसलो. म्हाका तांणी अध्यक्ष कित्याक करूंक ना? म्हाका एक फामाद कलाकार जावंक जाय. असलीं चिंतना जायते फावटी आमच्या मनांत येतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेबेदावाच्या पुतांची जाकोब आनी जोआवाची आवय जेजू लागीं आपल्या दोगूय पुतांक स्वर्गार राज्यान ताच्या उजव्याक आनी दाव्या हाताक बसूंक लाय म्हूण मागता. पूण जेजूचो जबाब आयकून सगल्यांक अजाप दिसता. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोरिंथकारांक बरोवन सांगता, आमी फकत मातयेची आयदनां आनी हें भांडार असल्या आयदनांनी घाल्लें आसा. म्हणटूच ही आमकां दिल्ली वर्ती पदवी आमचे थावन उपजना, ती सगळीच देवाची. आयज आमी भाग्यवंत जाकोबाची परब समरमतांव. तो जावन आसा पयलो मार्तीर. तो पयलो व्हड व्हड चिंतालो. ताची सपनां एके बिजले पोरी लोकलोकतालीं. देखून जेजून ताका गडगडाचो पूत म्हणून नांव दवरलें. पूण जेजूचो व्हड त्याग आपले पोरजे पासत पळोवन ताणें मोगाचो त्याग ओचोऱ्यांनी ल्हानविकायेचो रस्तो धरलो. पयलो जावचो पदव्यो आनी सुवात्यो सोडच्यो सोडून आमचें जिवीत भाग्यवंत जाकोबाच्या जिविता सारकें ल्हानविकायेचें, खालतीकायेचें आनी खरे खुशालकायेचें करुया. म्हजो थाराव कोणूय म्हज्या वाड्यांत वो गांवांत एकसुरो जियेता ताचे लागीं हांव उलोवंक प्रयत्न करतलें.